श्री जीवोत्तम मठ पर्तगाळ हांगा जो कायापलट जाला, मठाक जाली 550 वर्सां आनी त्या निमित्यान जो कायापलट जाला, श्री रामजीची मूर्ती 77 फूट आनी ही पळोवपा खातीर ही भरिल्ली गर्दी. ट्युरिस्ट जर आमच्या गोंयांत येतले जाल्यार अशें जर डेवलप जायत जाल्यार ट्युरिस्ट ऑटोमॅटीक एडवर्टायजमेंट करनासतना आनी आपयनासतना मोठ्या संख्येन येवंक शकतात. आनी हे जर अशें आयले जाल्यार आमचें गोंय भारत डेवलप जाता. पूण आमी खंय तरी कॅसिनो, डान्स बार्रां, रातचे व्हडले व्हडले शेव करून पर्यावरणाची वाट लायतात आनीक खंय तरी आमचें नांव वायट जाता. पूण आमी जर अशें डेवलप जर करत, आमची जे दायित्व आसा जें आमचे समाजान आमकां शिकयलां तें जर आमी डेवलप करत जाल्यार पळय लोकांची अफाट गर्दी, हे सगळे ट्युरिस्ट हांगा टोटल 11 दिसांचो प्रोग्राम, पूण सामकी पावरफूल गर्दी अशी कंटिन्यू आशिल्ली. आनीक अशें जर डेवलप करत जाल्यार अशें लोकांची गर्दी जी आसा ही आमकां कायम स्वरुपी मेळपाक शकता. हे सगळे ट्युरिस्ट देशी विदेशी लोक हांगा आसात. सगळे भारतांतले लोक जे आसात ते हांगा आयिल्ले आसात आनी ही गर्दी अशें जर देवळां डेवलप करत, मठ डेवलप करत जाल्यार ट्युरिस्टांची कमी आसची ना आनी आमकां एडवर्टायजमेंट सुद्दां करपाची गरज उरची ना.